आमच्या गावात लोक कितें म्हणटा पयलेच म्हणटा बाबा हेल्थ आमकां सारकें हेल्थाचो एक दोतोर जाय रातचो आनी दिसाचो रावचो. आम आदमी पार्टीन ह्याच पार्टी तो केन्ना पॉलिटिक्सान ना आनी ताका इंट्रस्ट बी नासली पॉलिटिक्सान येवपाची. बस हांगा बस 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 तूं कायतानाचो चेडो ना कोतलीन ताका. सो आमी व्हडलें कॅम्पेनींग अजून स्टार्ट करूंक ना. आतां ह्या फुडें आमी आमचें कॅम्पेनींग स्टार्ट करतले. सो ना कॅम्पेनींग स्टार्ट करतले. सो हांव मागता सो आमचो नातू म्हणून आनी आमचो कॅथलीक म्हणून आमी मातशें ताका सपोर्ट करूंक जाय. आमकां पयतलो कोणी पडलो जाल्यार उरलो त्या खातीर आमचे पार्ट्स मेळना. तूं दोना तिना सो सगळें ओपता कायताना ओपता सगळें करता आनी आमचो आतां दपड्याक हय जालो हय सारकें तेन्ना आमी येयलो तो थिंगासर घुंवडायता हय आनी हिंगा वचूंक जाता हय मोठी स्वाद दिना तो म्हणटा मोठी स्वाद दिना. Yeah. I am not talking on any party level. Okay. In general, I want to talk. Okay. All this problem will be solved, but nobody talk about the safety of the people. एक दीस कितें जातलें जाणा मरे चोर येतलो मरे मनशाक मारतलो सगळे भांगार घेतलो तेजे पयशे घेतलो तेजे वस्तू घेतलो आनी वयतलो. ते लोकांचे मेन कन्सर्न म्हाका पडला तेजी लोकांची सेफ्टी. क्लिनीक प्रॉब्लेम सॉल्व जातले रस्त्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले बांदाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. बांद इवन खालांकूच बुडोवंक शकता एका टायमार आनी आतां कालांगूट पासून ओके सेफ जाताले सँड ड्यून आसले ते सँड ड्यून पासून कातरून सगळे रेंव येयली. तशेंच आमचे बांदी वीक जाल्ले आहा. आय एम द वायस प्रेसिडेंट ऑफ कुमलीदास. ओके एंड वी आर लिटरली वर्किंग ऑन हाव टू मेक द border band stronger. If we have a support from government, okay, then we can do a lot of things. But government is not supporting. Government te bandi ha te warang sota. Government river ha te warang sota. कळ्ळें न्हू. हय रिवर नॅशनलायज करता आनी रिवर येयले आमचे. आतां हांव नोको हेजे मुखार कितें जातलें पळय तें. बट माय मेन कन्सर्न इज द सेफ्टी ऑफ द पीपल. ओके एक दीस चोर येतले सगळे जातले प्रॉब्लेम सॉल्व. मात हो प्रॉब्लेम सॉल्व कसो करपाचो ओके तो तुमी पळयात. थँक्यू. Village was neglected by previous elected members. That people can tell. I just cannot speak on that. Let the people म्हाका सांग आतां इतले आमदार येले गेले केले तुमकां दिसता हिंगा जालां काय कशें दिसता तो तुका कशें दिसलें कोत्तात काय हें कितें जालां हिंगा बरेंपण जालां कितें बरेंपण करूंक जाता हां बरेपण आनी लेक्चर दिवन दिवन गेले. लेक्चर एवरी टायम वी हियर द सेम थिंग. ताका लागून आमी हिंगा मिटींग केल्ली. वी ऑल्सो डोंट वॉन्ट वी टू स्पीक. लेट द पीपल स्पीक and we will hear it. So he is a new candidate in yes. politics. How तुमचे support कशे असतले? Yes, from my side, these people who are come, I think so. He'll get 100% support from this village. Good. He will get 100% support from this village. Basically, His grandmother is from here. It's not because of that. He is a very good person. I've been working with Aam Aadmi Party long time. So, and I feel he is the right candidate to do the job. Thank you. okay. Today you have started this campaigning. What you have to say regarding that? What are the grievances that people have? आतां हांवें पयलां हिंगा हांव आतां कॉन्टेस्ट करूंक येता फ्रॉम कुर्लीम जिल्ला पंचायत. हांव जुंयार येयलां आनी जुंयार कितें आहा इज आमच्या हांव लास्ट 46 इयर्सांसून हांव हिंगाच आहा. म्हणजे आय एम फ्रॉम दीस विलेज ओली फ्रॉम माय ग्रँड मदर्स प्लेस इज फ्रॉम कुपान. ओके सो आतां केन्नाय आमी वेन वी स्टार्टेड वीथ दीस कॅम्पेनींग आमी पयलां की पीपल हॅड ओनली द डिफरन्सीस सम इश्यूज ओनली वीथ हेल्थ केअर. हेल्थ केअर वॉज द मेन इश्यू. आमी पयलां हिंगा जायत्या लोकांक पुअर पीपल हॅव डायड हियर. हिंगा रातचे एटॅक येयले हिंगा कोण दोतोर मेळून आसलो तो आमकां जाय जाल्यार बेतके वयचें पडटा वो GMCन वयचें पडटा. एंड दॅट टायम स्पॅन वॉज नेवर sufficient for us. So lot of grievances there. खंयच्याय दारान तर हांव
पांय घालीत फॉर इलेक्शन कॅम्पेन बाबा आमकां हिंगा हेल्थ केअर जाय आनी ध्यान तूं तर बसता जाल्यार बाबा तूं कर. म्हणजे शेमाय सद्दां म्हाका म्हणटाली बाबा तुका घोडटा तें तूं कर ह्या गांवांत, केन्नाय कितें जाता जाल्यार कर म्हणटाली. सो हांवें तें चिंतलें तें, हांवें म्हणलें ओके हा जाल्यार कितें तरी करता. सो हांव केन्ना तर आतां वाड्यांनी तर भितर सरलो, लोक आनी कांय विचारना हिंगा, लोक इतलेंच विचारता आतां आमचें मातशें हेल्थ केअराचें पयशें पळय जाणटे लोक आहा. सो दॅट इज वन एरिया वे वी हॅव टू टेक केअर अँड वी वील मेक शुअर दॅट इट हॅपन्स. समजलो न्ही. सो दॅट इज वन थिंग. दुसरें म्हणल्यार हांवें चिंतलें आतां बरें येयलो जाल्यार आनी कितें आमकां डिवेलप देखून हांव म्हणटा म्हाका जाय तें नाका, लोकांक गांवांक कितें करपाचें आहा दॅट इज इम्पॉर्टंट. आनी एन इतलीं वर्सां आतां आमदार येता वयता. लोक इतले निराश जावपाचेच नासले. इतले आमदारान तर काम केलां जाल्यार इतले आमचे लोक निराश. यू कॅन आस्क देम ऑल्सो बाबा कितें बरेंपण जालां वो कितें आमी कोत्तले. लोक आतां हांव उलोवंक सोदता म्हणून ते विचारतात, हांव विचारता तांकां बाबा कितें करचें. दे आर गिवींग मी द आयडिया ओके वील डू दीस. तो म्हणटा रस्तो आमचे सारके ना, हेल्थ केअर सारकें ना, आमचें आनीक लायटीचें कितें इशू आहा, हिंगा बस सपोर्ट हिंगा ना, वी डोंट हॅव द ट्रान्सपोर्ट. एकूच बस आहा तोय आमकां सर्वीस बरी दिता म्हणून, बट वी आर नॉट हॅविंग दॅट एमर्जन्सी सर्वीस. एवरीबडी डोंट हॅव द व्हेकल्स टू टेक देम. सो आमी वी हॅव लॉट ऑफ बंडल्स ऑफ कितें म्हणटा तें जायते आमच्या तकलेन जायत्यो वस्तू आहा दॅट वी वील डू मच बेटर. बट इट ऑल्सो हांवें सांगल्यार आनी ती सांगूंक जाय तें फरक आहा. आय वॉन्ट लेट देम ओन्ली टेल अस. So you require the support from I the want the support of my entire village, entire जुंया. आतां कोणें म्हणलां बांद सारको करूंक जाय. ओके बांद सारको कर. आय एम अ न्यू आय एम जस्ट एंटर्ड न्यू in this. Though I am from the village, I knew only my things, but I never knew grievances. Now when I understood what is called grievances, that is the time now I am thinking that अरे हें आमकां करूंक जाय. आनी आमी वय जाल्यार वय ना जाल्यार ना. So if I am saying वय जाल्यार the people has to support me. Pascal alone will not able to do anything. समजलें न्ही. सो तें आनी हें जातलेंच तें आमकां खात्री आहा. So that is what I am asking the support of every individual, बायल दादलो भुरगो youth सगळें जाता बाबा come let's work together. Alone येयलोच म्हणून जायना. So we have to work with the entire village at every wards. This is my thing. आनी आयज उलयलें म्हणून जायना. लांबदीक संवसार आहा, लांबदीक काम आहा. We can really do much better. How important will be the support of your party for this? Party support is also there. It all depends what is the student doing. If the student is very professional and if he does well, the party by default will be very well recognized. They are doing. See, I don't want to say what has happened in Delhi. I want to say what I can do in Goa, what I can do it in Santisto, Korlim, Diwar, Humarzuya, what I can do. This is my expectation. I should raise my bar that much. How much good I can do in my village. That is the thing. People will keep questioning. Baba, कितें करूया, कशें करूया, बरें करूया. Yesterday we had one meeting over there. They said, बाबा म्हजो गो पडलो, एक्सिडेंट जालो, आमकां स्पीड ब्रेकर जाय. कोणाचें आमचें ती न्हंय सारकी ना, आमची ती झाडां पडत आमी केन्नाय मरतलीं. जायतो हे प्रश्न आहा कोण एवरीबडी इज गिविंग अ डेफ इयर. वी सेड दॅट हें आहा जाल्यार वी वील आयडेंटिफाय एंड एवरीबडी हू आस्क द क्वेश्चन इट इज हीज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो टू वर्क विथ अस टू डू दॅट वर्क. Do you think that this